काँग्रेसीच्या दक्षिण गोयच्या उमेदवारान गोय आनी संविधाना संदर्भात केल्ले विधान तापला। भाजपान ताजेर हल्लो करपाची संद सोडली ना। पळयात कॅप्टन विरिएटो फेर्नांडीसान कितें म्हटले ते आदी आयकुया। जस्ट लास्ट लोकसभा इलेक्शना पयलीं आमचो किरीट चोडणकर तेन्ना प्रेसिडेंट नवो प्रेसिडेंट जाल्लो काँग्रेसाचो ताणें आमकां इन्विटेशन धाडलें मातसो आमचो राहुल गांधी येता। ही वॉज देन द प्रेसिडेंट ऑफ काँग्रेस पार्टी। सिद्धार्थ गोवन आयिल्लो आनी आमकां म्हणपाक लागलो मातशें तुमी येवन ताचे कडेन डिस्कशन करा। आमी 12 प्रश्न मांडले आनी त्या 12 इश्यूजान एक इश्यू मारलो, वी डिमांडेड ड्युअल सिटीजनशिप फॉर द सिटीजन्स ऑफ गोवा। आणि तेन्ना ताणें विचारले, इज इट कॉन्स्टिट्यूशनल? हांवें म्हणलें नो। तो म्हणपाक लागलो देन नो डिस्कशन। आय सेड सॉरी, आय सेड सर प्लीज लिसन, Constitution was implemented on 26 January 1950. We were not part of India. आणि जेन्ना 1961 आम्ही लिबरेट झाले ते कॉन्स्टिट्यूशन पळय तुम्ही पास केले जाका आमकां तुम्ही इन्क्लूड करूंक ना ते हाडून आमचे तकलेर मारले। एंड नाव तुम्ही आमकां सांगता इट इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल। तुझ्या म्हणे ग्रँडफादर हू द फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर आझाद मैदानार स्पीच दिल्ली ते द पीपल ऑफ गोवा विल डिसाइड द डेस्टिनी। आमची हुई डेस्टिनी आनी कोणें डिसाइड केली म्हणे। ताणें आपणाचो ओएसडी हाडलो ताका विचारलें, ही इज गॉट अ पॉइंट म्हणपाक लागलो, when the constitution was made and implemented, Goa was not part of India. आमकां कांय प्रोविजन करूंक ना। काश्मीराक आर्टिकल 370 केले जे आतां काडला पळय ते, तांकां आर्टिकल 370 केले म्हणजे गोंयकारांक कांयच करूंक ना। सो आमकां एक प्रोविजन जाय। कित्याक ते सांगता म्हणे, आमचे गोंयचे पूत जॉब ना म्हूण, एम्प्लॉयमेंट ना म्हूण ते पुर्तुगेजांनी पळय सिटीजनशीप ऑफर केल्या ती एक्सेप्ट करतात आनी भायर वतात। न्ही तांकां मोग हा पुर्तुगालाचो युरोपाचो म्हूण, कित्याक दे आर लुकिंग फॉर ऑपॉर्च्युनिटी। भायर वयतले, कोश काडटले, जोडटले आनी आपणाच्या भुरग्यांकूय फॅमिली गोंय काडटले म्हूण। ऑल्सो ते म्हणे दे आर सेंडिंग व्हेरी इम्पॉर्टंट एलिमेंट दॅट इज फॉरेन एक्सचेंज। फॉरेन एक्सचेंज म्हणे धाडटा। राहुल गांधी सेड येस, यू गॉट अ पॉइंट म्हणपाक लागलो। आनी म्हणे इतले ते करतात आनी आमी तांकां आतां भायले म्हणटात। ते म्हणे गोंयचे पूत आनी ते म्हणे बिकॉज ऑफ दीस, बिकॉज दे हॅव बिकम नॉन सिटीजन्स ऑफ इंडिया, ते म्हणे आमचे आपणाचे जमनी घरां बिरां एन्सेस्ट्रल हाऊसेस विकून बाबडे वयता। दे हॅव नो चॉईस। सोशल मीडियाचेर वचून मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान कॅप्टन विरिएटो फेर्नांडीसाच्या राज्य घटनेविशींच्या विधानाचेर नाराजगी उक्तायली। भाजपात टीका करून वगीर रावली ना। ताणी कॅप्टन विरिएटो फेर्नांडीसाक डिस्क्वॉलिफाय करचो अशें मागला। ताणे राज्य घटनेचो अपमान केला अशें भाजपाचे म्हणणे। काल ताणे एक स्टेटमेंट which is surprising and shocking. ताणे सांगले की 1961 जेन्ना गोवा was liberated, Constitution of India was thrust on the people of Goa. ताजे कोंकणीन सारखे सांगपाक जाल्यार कॉन्स्टिट्यूशन गोंयकाराच्या माथ्यार मारलें। आणि these words are coming from Congress candidate Viríato Fernández. I would like to know what is the stand of the Congress party. But who was the Prime Minister when Goa was liberated in 1961? Who was the Prime Minister of India? आणि हे शब्द वापरून ताणे एक्चुअली कॉन्स्टिट्यूशनल डिसरिस्पेक्ट केली। We handed over and all of us have gone to the Chief Electoral Officer Goa and handed over in the petition addressed to the Chief Election Commissioner of India, saying taking cognizance of this statement which requires disqualification directly. So we have suggested that he should be disqualified for casting aspersion on the Constitution. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, मनीष परब आनी ओमकार देशप्रभू।